FC गोवाच्या मोग्याक मैदानार व्हरून मार घालपाची घडणुकीची जातली खासा पुलीस चौकशी, नेमलो उपअधीक्षक राजू राऊत देसायाक चौकशी अधिकारी। म्हादयचेर सुरू जातले नवे कायदेशीर झूज, कर्नाटकान दिले म्हादय लवादाच्या निर्णयाक सुप्रीम कोर्टान आव्हान। भाजपा अध्यक्ष विनय म्हणटा मांद्रेचे भाजपा कार्यकर्ते आसात दबावाखाला, झगडी सोडून जिखतले परत मांद्रेचो सीट, उक्तायलो विश्वास। गोयच्या पहिल्याच ढोल ताशे सर्तीत फोंडे म्हालाचे वर्चस्व, तिन्ही इनामां जिखली बोरी, शिरोडे आनी आडपयच्या पंगडांनी। आता खबरो विस्तारान पळोवया। FC गोवा फॅन लेस्टर डिसोजा मारबडी प्रकरणाची चौकशी जातली। ते खातीर उपअधीक्षक राजू राऊत देसायची नेमणूक केल्या। हे विशीं साबार कडल्यान टिका जातकीर सरकाराक हो निर्णय घेवचो पडलो। तशेंच पुलीस महासंचालकान ह्या प्रकरणात लक्ष घालचे अशी मागणी युवा काँग्रेसीन केल्या। 22 नोव्हेंबराक FC गोवा आनी बेंगळुरू FC पंगडा मदीं गोंयां मॅच जावपाची आसा। हे मॅची पयलीं संबंधितांचेर कारवाय जावपाक जाय अशें काँग्रेसीन मागलां। अशें जायना जाल्यार कायदो हातांत घेवपाक ते फाटीं फुडें पळोवचे नात अशें तांचें म्हणणें। FC गोवा आनी दिल्ली डायनामोज पंगडाचे मॅची उपरांत लेस्टर डिसोजा हो ताचो बापूय सेबी आनी आवय टिना सांगातान खेळा मैदानाचे कुशीक रावन फोटो काडटालो। ह्या वेळार पुलीस आनी ISLचे सेक्युरिटी वांगडा तांचो वाद जालो। उपरांत पुलिसांनी आनी ISL सेक्युरिटींनी लेस्टरा सयत ताची आवय आनी बापायक खोटांनी मस्तिल्लो। पळयात। गोवा पुलिस डायरेक्टर जनरल ऑफ पुलिसाक आमी मेमोरंडम दिला। टुडे वी हॅव demanded an inquiry in the entire incident that occurred on 8. Prima facie, it appears, and from the news reports and the videos that are viral on the social media, it appears that the policemen are involved in this assault on the D'Souza family. Now, we have demanded the detailed probe into the whole incident that occurred on 8. We have also demanded that the action be taken on the police personnel who are involved in this assault case. We have also demanded if the police officer are found guilty, they should be immediately suspended, because this is totally an inhuman act by the police, and this will not be tolerated. There is ISL security guards are also there deployed. We think that the fight took place, the ISL security guard provoked the fight, and then policemen were involved. The family was just taking the photographs from the stadium, and after the fights, these policemen dragged the family, the Lester, his father Sebi and mother Tina, onto the grounds, onto the fields, and there they have brutally assaulted the family. And the DGP has assured that the next match is on 22nd. Before 22nd of this month, he said that the action will be taken on those who are guilty. We have also told him that if this is not done before 22nd, there might be law and order situation, because the Goans are hurt. This is not only that the Lester and the D'Souza family is assaulted. This is assault on all the Goans. Ami Youth Congress, Ami will go to the court, approach the court for justice, and will get the order from the court to register the FIR against those who are guilty. सांगपाक एक लज दिसता की गोवा पुलिसेन एक स्क्वॉड केल्लो। जेन्ना FIFA वर्ल्ड कप अंडर-17 जेन्ना गोंयान केल्ले तेन्ना एक स्क्वॉड केल्लो। त्या स्क्वॉडान पुलीस पर्सनलाक सगळ्यांक टी-शर्टां घालून, व्हायट टी-शर्टां जे दिसताले आमकां मारताले बिरताले, ते कोण सेक्युरिटी न्हू पण ISLचे सेक्युरिटी न्हू, ते पुलिसूच पर्सनल। आतां DGPन जेन्ना हांवें क्वेश्चन केलो DGPक, तो स्क्वॉड कित्या खातीर रेडी केल्लो, ताणें सांगलें की तेन्ना जेन्ना FIFA अंडर-17 चल्लेले तेंच्या गायडलायनी प्रमाणे केल्लो। सो आतां कितें केलें की तेच स्क्वॉड तेणें ISLाक हांगाय डिप्लॉयड केले, आनी जे टी-शर्ट घालून जे भायर मारताले ते खंयचे सेक्युरिटी गार्ड न्हू, ते पुलीस पर्सनल। आतां DGPन आमकां एश्युअर केला की जो स्क्वॉड ताणें क्रिएट केल्लो तो आयज डिस्पोज ऑफ जातलो, आनी जेन्ना नेक्स्ट मॅच येतली, आनी आमकां आनी एक एश्युरन्स दिला ताणें, जेन्ना नेक्स्ट मॅच 22nd येतली ताचे पयलीं सगळो स्क्वॉड आतां डिजॉल्व जातलो, आनी जे पुलीस पर्सनल आसतले सगळे खाकी वर्दीन आसतले। विरोधी पक्ष फुडारी बाबू कवळेकारानूय हे घडणुकेचो निशेध केला। दोशींचेर कारवाय करून लेस्टर डिसोजा आनी ताच्या कुटुंबाक न्याय मेळपाक जाय अशें तो म्हणटा। चुकीचें खंय तरी पावर मिसयूज केल्ल्या भशेन केला अशें आसपाक जायना। ते आनीक कारण सांगतात हें कोण म्हणलें, अशें म्हणलें, तशें म्हणलें, पूण तशें पळोवपाक गेल्यार वचोन अशे पद्दतीन ताका मारहाण करप हें सारकें न्हू। जर
ह्या ह्या पद्दतीन मारलो आसा आनी त्या भुरग्यांचो कांय मिस्टेक ना त्या फॅमिलीची जाल्यार हेचें एक्शन जावंक जाय. एक्शन जावपाक जाय. अशें पुलीस म्हणलें म्हणून अशें गोरवां भशेन कोणाक मारूंक शकना न्ही. गोंय फुटबॉल संघटनेचेर नव्यानूच वेचून आयिल्लो आमदार चर्चिल आलेमावानूय हे घडणुकेचो निशेध केला. दोशींचेर कारवाय करून ताका निलंबीत करपाक जाय अशेंय ताणें मागलें. नांव कोणतें एक रावनाथ कादम म्हणून आनी दुसरो दत्ता प्रसाद. ह्या दोगोय पुलिसांनी कितें केलां तें सांगत त्या प्रमाणे ते फोटो काडले आपल्या गेले मायक बेगीन तेगे मायक तेम लोक येयली तो फॅक्ट मागीर हांव सांगता. पूण हेजेर तुका हांव सांगता पुलिसींगेलें काम आशिल्लें तें जर कितें रॉंग करता जाल्यार तेमी हाडून कमिटीको दिवपाचें. तेंकां रायट ना टच करपाक. ह्या ब्रुटली तेका पळय मला ते भुरगो सांग सिरियस आहा. हे दोगोय पुलीस सस्पेंड जावपा जाय. इमिडियटली सस्पेंड जावपा जाय दोगोय पुलीस. आनी सस्पेंड जाल्यार म्हाका दिसता फुटबॉल फॅनां ते सगळे तयार जातले गोंयांत. अजून उल माल ना. उल मात पडटा म्हाका. FC गोवा कोट्यान पुशारी कोता पुलिसींक लागून. इट्स नॉट ए स्मॉल अमावंट. इट्स अ बीग अमावंट फॉर द सिजन. 3.5 crore कितें. सो इतलो तरी ते पुशारी कोताय. पुलिसीक लोकांक मारपाक पुशारी कोताय. ते जे फॅन जे फोटो काडाय तुमी कांय हें दिलें ना न्हू स्ट्रीक दिलें ना फोटो काडप ना म्हणून. एक आपल्या एक ग्रावंडाचेर माय पायसुल्ले फोटो काडाय तुमी तेंकां हाडायताय. तुमी तेंचे मुडी माताय तुमी तें तापड माताय. मायची तापड म्हणटा भुरगो कित्याक रावतलो. तुका रायटू ना टच करपाक. कितें आहा तुमी हाडून तें हेको दिया मरे कमिटी दियाय. मॅच कित्याक बंद रे. मॅच कित्याक रे. मॅच जाय मरे लोकांक. मॅच जाय म्हणून लोक येता मरे. मॅची कसो म्हणजे आहा रे. why you asking the मॅची लागून चोय हें जालां पुलिशें लागून. हें फुटबॉल मार्केटींग जावन इतलो लोक क्रेजी जावन येता. सो हेंवूय तरी बंद जाल्यार जाता. आमी तरी आय लीग आहा कोण लोक येना. युवा काँग्रेसीन तशेंच काँग्रेसीच्या बाकीच्या वांगड्यांनी अंजुणा वचून लेस्टर आनी ताच्या कुटुंबाची भेट घेतली. लेस्टराक खाजगी हॉस्पिटलांतल्यान मंगळाराक घरा सोडलो. मडगांवच्यान खबराकार संदीप तुयेंकार आनी रमेश नायक रावत. पणजेच्यान खबराकार क्लिंटन डिसोजा आनी व्हिडिओ पत्रकार विराज कामत. म्हादय न्हंयचेर आतां कायदेशीर झूज जातले. म्हादय लवादाच्या निर्णयाक कर्नाटक सरकारान सुप्रीम कोर्टान आव्हान दिलां. लवादान आपलो निर्णय 14 ऑगस्टाक दिल्लो. म्हादय न्हंयच्या उदका वयल्यान गोंय आनी कर्नाटकांतलो वाद सोंपना. कर्नाटकान घाल्ले खाशिले याचिकेंतले म्हत्वाचे मुद्दे आसात ते अशे. सर्वोच्च न्यायालयान कावेरी न्हंयचेर दिल्ल्या आदेशाक धरून लवादान निर्णय दिल्लो ना. कावेरी प्रकरणात उदकाचें समान वांटप केल्लें. कर्नाटकाच्या दाव्या प्रमाण कर्नाटकान मागिल्लें 24.15 घनफूट उदक पूण मेळ्ळें फकत 504 घनफूट. वीज निर्मिती खातीर जाय 14.57 घनफूट उदक. मेळ्ळें फकत 8.2 घनफूट आनी 7 घनफूट उदक दिवचें म्हणून मागिल्लें ती विनंती भायर मारली. गोवा 365 ब्युरो पणजी. फुडल्यो खबरो पळोवचे पयलीं घेवया एक ल्हानसो वेवसायीक विराम. विरामा उपरांत परतून एकदां तुमकां येवकार. पळोवया फुडल्यो खबरो. मांद्रे भाजपा मंडळाचे कांय वावुरपी सध्या दबावा खाला आयल्या. कांय जाणांची तोंडां हेवटेन तर कांय जाणांची तोंडां तेवटेन जाल्या. पूण रोखडेच तांकां सगल्यांक एका मार्गार हाडटले. उपरांत सगळे हातांत हात घालून दयानंद सोपटेक वेंचणुकेंत वेंचून हाडटले. भाजपा गोंय प्रदेशाध्यक्षान म्हळां. मांद्रेचो भाजपाचो गट सोपटे वांगडा आसा अशें सांगून तेंडुलकरान लोकांक फटयल्ले असो आरोप मांद्रेच्या भाजप गटान केल्लो. हालींच मांद्रे भाजप गटाच्या 15 वांगड्यांनी पत्रकार परिशद घेतिल्ली. आदलो मुख्यमंत्री लक्ष्मीकांत पार्सेकाराक तेंको दितले अशें तांणी ह्या वेळार सांगिल्ले. पूण तेंडुलकर म्हणटात तांचेर आशिल्ल्या दबावाक लागून ते अशें उलयतात. आणि तुम्ही तेंका कोणाक मेळून असो तेंचो दावो आसा. एक्झॅक्टली कितें दबावाचेर उलयता आसतले. So, but you have plans of meeting? Yeah, sure. We are organizing युवा संमेलन, महिला संमेलन in big numbers. So, any भारतीय जनता पक्षाचे काम हे अविरतपणे चालू उरतलें, चालूच आसतलें आणि सगळ्या मांद्रे मतदारसंघाच्या जनतेक आणि कार्यकर्त्यांक घेवन आमकां फुडें वचपाचें आसा. मांद्रे भागाचो विकास करपाचो आसा आनी थंयच्यान आमकां आमदार निवडून हाडपाचो. आपूण स्वता पार्सेकाराक मेळूंक ना पूण पार्सेकाराक ते शांत करतले अशें तेंडुलकर म्हणटा. पार्सेकारान हालींच तेंडुलकराच्या राजिनाम्याची मागणी केल्ली. So, any plans of meeting Parsekar soon? No,
एज ऑफ नाव लक्ष्मीकांत खडसे तुम्ही लक्ष्मीकांत खडसेकरा बरोबर एक मुलीला धरून हाडपाचे खातीर प्रयत्न करता. आमचो प्रयत्न आसा हे आमचे घरगुती हे आसा इशू ते आमी सॉल्व करतले. मोपासावन आमचो खबराकार संदीप कामुलकार. भारतीय अन्न सुरक्षा कायद्या अंतर्गत जांणी नाव नोंदणी केल्या तशेंच जांचे कडेन नुस्तें वेवसाय करपाचो परवानो आसा अशा वेवसायिकांकूच हेर राज्यांतल्यान गोंयांत नुस्तें हाडपाक मेळटलें. मंगळारा हो आदेश सरकारान जारी केला. आदी भायल्या नुस्त्याचेर 6 म्हयन्याची बंदी घाल्ली. भायल्यान येवपी नुस्त्याचेर उणीच 6 म्हयन्यां खातीर बंदी घालता अशें भलायकी मंत्री विश्वजीत राणेन सांगिल्लें. नुस्त्याच्या व्यापाऱ्यांनी केल्ले मागणे उपरांत फॉर्मेलिनाचो विशय जाग्यार घालपाचे नदरेन ही बंदी घाल्या अशें ताचें म्हणणें. पूण पर्यटन मळावेल्यान भायल्यान राज्यांत नुस्तें येवपाक दिवचें हे खातीर दबाव येवंक लागिल्लो. पळयात पुराय स्टोरी. दोन्ही विजय सरदेसायन हांव ठाम आं की बिझनेस बी जावंक जाय. जे लोक बिझनेस करता कंप्लायन्स करता तेंचे आडवे वी शूड नॉट कम इन ऑब्स्ट्रक्शन ऑफ द पीपल हू आर डुईंग बिझनेस विथ ऑल कंप्लायन्सीस. जे कोण कंप्लाय करिना आमी स्ट्रिक्ट रावतले आनी तांकां बिझनेस करपाचो प्रश्न येना गोंय राज्यांत. ट्युरिझम मिनिस्टर कडेन सकाळीच आशिल्लो न्ही कार्यक्रमाक. ट्युरिझम मिनिस्टरान कितें सांगलें की कित्याक आमचे कितें आशिल्लें परमनंट बॅन. आमी कितें केलां परमनंट बॅन केल्लें आसा इल्लिगल एंट्री ऑफ फिश इन टू द स्टेट ऑफ गोवा. एका टायम लिमीट ना. इट्स अ परमनंट बॅन फॉर एंट्री ऑफ फिश इन टू द स्टेट ऑफ गोवा. आनी दुसरी गोश्ट की तेणी कितें सांगलां जे कोण कंप्लायन्स करता तांकां हाडून दी. ते ऑटोमॅटिकली ते ऑर्डर जे धाडल्या ते ऑर्डरान व्हेरी क्लियरली मेन्शन आसा दॅट पीपल हू आर कंप्लायंग and having all the compliances in place, they are free to do business in the state of. आम्ही कितें म्हणटा की फूड ट्रान्सपोर्टेशन खातीर लायसन्स जाय, त्या राज्याचे एफडीएन रजिस्ट्रेशन जाय, त्या राज्याचे एफडीएचे ट्रान्सपोर्टेशन लायसन्स जाय आनी मेन म्हणजे इन्सुलेटेड व्हेकल्स एक गरजेची गोश्ट नुस्तें गोंयांत हाडपाक आनी फिश ट्रेडरांनी हें पाळचें पडटलें. आनी आमी ठरयल्लें आसा की हो बॅन आसतलो फॉर एनी कायंड ऑफ इल्लिगल एनी फिश कमिंग इन टू द स्टेट ऑफ गोवा विदाउट compliances and without registration in their FDA, in their respective states or in our states are considered illegal. They will be confiscated and destroyed at the Saligaon treatment plant. That is final. दुसरी गोष्ट आमी फॅसिलिटेट करपाक तयार आहात पण ह्या लोकांनी फुडें येवंक जाय आनी कोण कंप्लायन्स करपाक प्रयत्न करता आनी तांकां कंप्लायन्स करपाक सपोर्ट दिवंक जाय. कंप्लायन्स करपाक वी आर रेडी टू कोऑपरेट. FDA इज रेडी टू सपोर्ट अँड कंप्लीट हेल्प देम कंप्लीट ऑल द कंप्लायन्स. पण फॉर्मेलिन तपासपा खातीर लॅबांची तरतूद करपाक मेळची तशेंच नुस्तें वेपाऱ्यांच्या मना प्रमाण कांय गजाली जाग्यार घालच्यो हे खातीर 6 म्हयन्यां खातीर गोंयांत भायल्यान नुस्तें हाडपाक बंदी घालपाचो निर्णय सरकारान घेतिल्लो. ही बंदी फुडें आनीकय 6 म्हयन्यां खातीर वाडूं येता. नुस्तें वेपाऱ्यांच्यो अडचणी जाग्यार पडल्यो तरीकय 6 म्हयन्यां खातीरची ही बंदी चालूच उरतली अशें ताणें सांगलें. in view of the situation in the state of Goa and non-compliance with the traders and constant misleading of people of the state of Goa by various people who have monopolized the fishing trade in the state of Goa and tried to play around with the sentiments of the people of the state of Goa. In view of this and the response received from the fish importers where they have not taken any steps to comply with the directions of the DFDA, there is no question of DFDA giving them any more time or any kind of relaxation to comply with the conditions stated in the circular bearing dash which you already have. I take this decision in the interest of the people of the state of Goa that till compliance all these requirements are met and independent labs for quality checking of fish are in place. Orders to be issued to the FDA and relevant agencies that government bans import of fish into the state of Goa for a initial period of 6 months, which may be extended to another period of 6 months to all the measures are in place, which includes labs from the Quality Council of India, Export Inspection Council. Till such measures are in place with immediate effect, all imports of fish inside the state of Goa stand banned. Secretary Health to issue orders. This is the final decision. Monday order issue करतली. हांव फायल ऑलरेडी सायन केल्ली आसा. जो कोण बशीन हाडटा आमी बस मालक पासून आमी त्या मनीस जो हाडटा तांकां आमी प्रोसिक्युशन अंडर लॉ आमी करतले. पुलिसाक बी सांगला. पुलीस कडेन DIG कडेन मंडे मिटींग घेवन आमी ह्यान फुडें कशें कितें प्रोसिक्युशन आमी करूं शकता हेजेर करतले. वी विल फायल केसीस थ्रू DFDA. We will file cases through the police. We will file necessary FIRs so that nobody brings this type of fish. Ban is there for 6 months. But FDA will accept the ban for 6 months. Yeah, we'll accept. मडगांवच्यान आमचो खबराकार रमेश नायक रावत आणि पणजेच्यान व्हिडिओ पत्रकार इर्शाद शेख. फुडल्यो खबरो पळोवचे पयलीं घेवया आनीक एक वेवसायीक विराम. विरामा उपरांत परतून एकदां तुमकां येवकार. पळोवया उरिल्ल्यो खबरो.
मोपा विमानतळावेल्या रोजगारात पेडणेकारांक पयली पसंती मेळपाक जाय, पर्यटन मंत्री बाबू आजगांवकारान म्हळां. जाल्यार केंद्रीय आयुष मंत्री श्रीपाद नायकानूय मोपा विमानतळा खातीर मोडिल्ल्या 2 घरांवेल्यान तिडक उक्तायल्या. आयुष मंत्रालयाच्या रुग्णालयाचो बुन्यादी फातर धारगळी घातलो त्या वेळार दोगूय उलयताले. मोपा एअरपोर्ट जावपाचे सुवातेर आशिल्लीं 2 घरां उत्तर गोंय जिल्लोधिकाऱ्याच्या आदेशा प्रमाण मोडून उडयल्लीं. दुसरे वटेन जांच्यो जमिनी वचपाच्यो आसात तांकां 3 पटींनी लुकसाण भरपाय मेळटली अशें सांगिल्लें. पूण हें उतर सरकारान अजून पुराय करूंक ना. तशेंच लोकांक सांगिनासतना एअरपोर्ट वाठारांतलीं फळां लागपी झाडां तोडिल्लीं. पिडेस्त लोकांनी धारगळचे कार्यावळीत श्रीपाद नायकाक मेळून हातूंत हस्तक्षेप करपाची विनवणी केल्ली. पेडणेकारांच्या रोजगाराचे बाबतींत बाबून सरकाराक शिटकावणी दिली. पळयात बाबू कितें म्हणटा तो. एम्प्लॉयमेंट हो मेजर प्रश्न तो आमकां मेळपाक जाय. तुजो आमी एअरपोर्टा बद्दल हांवें तेंच उलयलेलें आहा. एअरपोर्टा भितर आमच्या स्थानीक लोकांक पयले प्रिफरन्स मेळपाक जाय. तेजे भितरय तुजो सपोर्ट जावं सारको. तो आमकां हांगा थंय घुसपयतालो आमी उगी रावपाक जाय. पेडणेकारां ती कापास्तादा बंद करपाची आनी चालू करपाची आनी तें दाखयलेलें आहा आमी. आनी आमी उगी रावपाना, कारण आमी काळजाचो तुकडो काडून तुमकां दिला आमच्या पेडणेकारांक. तेंच्यांनी सॅक्रिफायस केला. खुबशी तिडक काडल्या म्हाका सुद्दां उडयला. आम्ही इतके दीस न्हू आम्ही बहुजन समाज तुमकां लिडर मानता. आज 2 मनशाची घरां जी मोडलेली आसा हे आज तुमकां खंय तरी मनान दुखले. आतां इलेक्शन लागीत ना आमकां उलोवपाक जाय कित्याक आमकां भितरसून आयज आमकां कोर्टान आमी झगडटात. आसलेले पयशे पुंजी न्ही प्रत्येक मनशाने शेतकार भावांनी आयज आदोगादाक दिल्लेली आसा. आमकां सगळ्या समोर उतर जाय. हे भावांची आमची 2 पयलीं घरां मोडलेली आसा न्हू, तूं आमकां इलेक्शनाची पयलीं करून दितलो का ना? हे आमकां उत्तर तुजे आयज जो बरो दीस आहा न्हू आयज त्या दिसा आमकां उत्तर तुजे कडल्यान जाय. आनी जे पेडणे मदीं तुम्ही सांगल्यात आज जवळ 4,500 कुटुंबां सगळीं काबार जावपाक देशो धडी पावपाक पावल्यात. त्या खातीर तुमी जबाबदारी आमी घेतलेली. की ज्या तरेन आमच्या मोपाचे जे लोक आसात, जे शेतकार आसात, ते आतां इतले पिडीत जाल्यात की तांची जवळ जवळ 1 कोटी जमीन वता. आनी जो बाजार भाव तांकां दिला 35 स्क्वेअर मिटर, 35 रुपया पर स्क्वेअर मिटर, हो खरोच कर अन्यायकारी आसा. जे लोक आसा साळगांवकार तळघटकर तांची घरां आतां जवळ जवळ 1 वर्स जालें मोडून उडयल्यात. तांकां खंय तरी तांणी आलासोर दिवपाक जाय आशिल्लो, खंय तरी घर तांचे बांदून दिवपाक जाय आशिल्लें. आमकां खंयचोच ओपोज ना खंयच्या एअरपोर्टाचो, पूण ज्या तरेन तांकां 35 रुपया स्क्वेअर मिटर जो जमीन भाव दिला तो खरोखर अन्यायकारक आसा. मजगती धारगळे ऑल इंडिया इन्स्टिट्यूट ऑफ आयुर्वेद योग आणि नॅचरोपॅथी प्रकल्पाच्या बांदकामाचो बुन्यादी फातर बसयलो. सुवाळ्याक राज्यपाल मृदुला सिन्हा, आयुष मंत्री श्रीपाद नायक, भलायकी मंत्री विश्वजीत राणे, पर्यटन मंत्री बाबू आजगांवकार, GTDC अध्यक्ष दयानंद सोपटे आणि हेर हाजीर आशिल्ले. ह्या प्रकल्पातल्या हॉस्पिटलात 100 खाटी आसतल्यो. पोस्ट ग्रॅज्युएट आयुर्वेदिक कॉलेज आणि रिसर्च सेंटरय आसतलें. वेस्टर्न घाटात मोठ्या प्रमाणात वखदां वनस्पती आसात अशें श्रीपाद नायकांनी ह्या वेळार सांगलें. 3 स्ट्रिमी चलतो. एक म्हणजे आयुर्वेदा. ह्या आयुर्वेदाचे 100 बेडाचे हॉस्पिटल आसतलें, OPD आसतली. त्याचबरोबर रिसर्च सेंटर आसा आयुर्वेदा, कारण आमकां समुद्र लागीं आसा, आमकां वेस्टर्न घाट लागीं आसा. हांगा तरेतरेचे वनस्पती जवळ जवळ पोस्ट ग्रॅज्युएट भुरग्यां खातीर कॉलेज आसतली आयुर्वेदाची. पण क्लास D आणि क्लास C ते नोकऱ्यो सगळे श्रीपाद नायकान सांगले प्रमाणे ह्याच परिसराच्या लोकांक त्यांच्या माध्यमांतल्यान दिले वयतले आनी ह्या परिसराच्या लोकांक तेजो भरपूर फायदो जातलो. ह्याच तरेन प्रकल्प जेन्ना येता ते परिसर वयर सरता. धारगळच्यान आमचो खबराकार संदीप कामोलकार. गोंयच्या इतिहासांत पयलेच फावट जाल्ल्या धोल ताशांच्या ओसय सर्तींत फोंडे मालांतल्या पंगडांनी जैत जोडलें. तातूंतलीं 2 इनामां गेलीं बोरी आनी शिरोडेच्या पंगडांक, जाल्यार 1 इनाम व्हेलें आडपयकारांनी. मडगांवच्या रवींद्र भवनात जाल्ले हे सर्तींत एक बायलांचो पंगड वांटेकार जाल्लो. बोरी शिरोडेच्या रणसिंग युवा धोल ताशा पथकाक पयलें इनाम मेळ्ळें. आडपयची सुयोग शिगमोत्सव समिती 2रे सुवातेर, जाल्यार शिरोडेच्या मंडलेश्वर शिगमोत्सव फ्रेंड सर्कलाक 3री सुवात फावो जाली. सर्तक पंगडाच्या धोल ताशा वांगडा पळोवप्यांच्या काळजांनी धरलो ताल. ताळयांच्या रुपान ताचो आविष्कार जालो. सर्तीचें परीक्षण करपा खातीर महाराष्ट्रांतल्यान फामाद संगीतकार गायक आदर्श शिंदे, श्रुती मराठे आनी अमित राज हांकां आपयल्ले. पळयात गोंयकारांच्या शिरंतरांत भरसल्लो ओसय.
गोंयकार बायलांक ताशे वाजयतात ते पळोवन परीक्षक म्हणून आयिल्ल्या श्रुती मराठेने धोल वाजून घोस्त काढलो. पळयात. आवाज वाढव डीजे वालो आदर्श शिंदे मुखार असा म्हणटकच कोण वोगी रावत. लोकांचे मागणे वेल्यान ताकाय आवाज वाडोवचो पडलो. गोंयकारांनी ताका दिलो ताळयांचो ताल. या गावात अजब वरात उगवली चांदणी जणू ही उन्हात पोराला मिळाला पोरगी दारात बऱ्हाड जोमात गाव कोमात आवाज वाढव डीजे तुझ्या आईची आवाज वाढव डीजे तुला आईची शपथ हाय हाय आवाज वाढव डीजे तुला आईची शपथ हाय आवाज वाढव डीजे तुला आईची शपथ हाय. आणि खरंच खूप एन्जॉय केलं. थँक्यू सो मच. एवढ लवली ऑडियन्स म्हणजे असं खरंच आम्हाला मुंबईत बघायला मिळत नाही. खरंच गोवा इज गोवा आणि आय लव्ह गोवा. नगर नियोजन मंत्री विजय सरदेसाय आणि परीक्षकांची हस्तुकी जैतवंतांक इनामां भेटयली. मडगांवच्यान आमचो खबराकार संदीप तुयेंकार. इतल्यान आयच्यो कोंकणी खबरो हांगाच सोंपता. ह्यो खबरो तुमकां www.goa365.tv हे आमचे वेबसायटीचेर पळोवंक मेळटल्यो. तेखेरीज नव्या खबरां खातीर आमचो फेसबूक आनी ट्विटर अकावंट पळयत रावा. देव बरें करूं.